like, subscribe, and get notified. प्रीतीच्या भयणी भावांनो, नोवेनाच्या 5व्या दिसाक आमचो विषय आसा कुटुंबात देव आपोवणी उपजूंक भरवशान जिविताची यात्रा करूया। मानवंत आग्नेल शर्माव करूंक वेता त्या फिरगोजांनी देव आपोवण्याचे मोल आनी मोतून इस्कुटावून सांगतालो। वराब्यांनी भुरग्यांमध्ये देव आपोवणी उपजूंक आवय बापायक उर्बा दितालो, भुरग्याची मोना उजवाडायतालो, देवाच्या आपोवण्याक विश्वासान जबाब दिवंक शिकयतालो। आपल्या मोळ्यांत वावरूंक आनी पवित्रतायेन जिवीत जिवंक आमच्याच मदल्या कांय जाणांक देव विचून काडटा। याज्ञिक, मोटवाशी आनी मिशोनार भाव भयणी दोन पोरगोटणेचो वावर भरवशान देवाचेर पातयेवून नेटान फुडें व्हरतात। तांच्या वावराचेर भरपूर आशीर्वाद घाल म्हूण आमी मागता। हो वावर फुडें व्हरूंक आमी वावरूंक गरज, तर आवय बापायन आपली जबाबदारी वळखून देव आपोवण्याच्या वावराक खान मारूंक तेच परी भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी उदार मनान आनी काळजान देवाच्या उल्याक कान दिवन आपल्या जिविताचें समर्पण करून भरवशान जिविताची यात्रा करूंक मानवंत आग्नेलाचे मोजतीन बापा लागीं मागुया।